हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय मिनी ब्लॉग्स. आयज आसा म्हाज्या मिनी ब्लॉग्सांचो डे 10. खुबश्यो तुमच्यो मेसेजीस म्हाका पावल्यो. तुमी चवकशी करता की हांव व्लॉग्स कित्याक करिना काय म्हणून, कित्याक स्टॉप केले करपाचें काय म्हणून. तुमकां खबर आसतली एक हावजवायफ म्हणटकूच एका बायले मनशाचेर कितली रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसता ती, आनी तितून करून मागीर जर एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज कसल्यो येयल्यो किंवा कसलें टेंशन येयलें जाल्यार मागीर तें भरपूर हार्डूच जाता फेस करपाक. जाल्यार जालें अशें की ह्या सिजनाची वयली थंडी म्हाज्या पुताक आनी म्हाज्या घोवाक दोगांयकूय जाली. तेंची काळजी घेता घेता म्हाजो टायम कसो गेलो तोच म्हाका कळोंक ना, म्हणून हांव शूटूय करूंक बीन पावलें ना. ही अम्ब्रेला तुमकां दिसता पळय, ती हांवें हाडल्या आमोर कलेक्शनांसून. आमोर कलेक्शन हें शॉप सावड्ड्या आसा. तुमकां जाय जाल्यार थंय विजीट करूं शकता. सत्री खऱ्यांनीच बरी आसा, सायजूय बरी आसा तेजी आनी क्वॉलिटी बीन बरी आसा. म्हाका तर ती खूब आवडली. कम्फर्टेबल अशी आसा. सायंशू आपली सायज बीन चॅक करता भितर बीन बसोन. पावसान बरोच नेट धरला. सारकी रात कशी करून दिसाचोच पावस पडटा आनी तोंडा मुखार पडींग जागो आसा थंय इल्लें उदकूय बी भरलां आनी बाकीच्या जाग्यार ग्रिनरी. अशें पळोवपाक भायर पावसाचें खूब बरें दिसता. झाडांक बीन बरी भरपूर थंडाय मेळ्ळी आतां, कित्याक गरमेच्या दिसांनी तितले झाडांक उदकूय बी मेळना न्हू. हे आमच्या एरियेक धारबांदोडा तालुक्याक उदक भरपूर कमी आसता गरमे दिसांनी. हें फूल म्हाज्या बाबून स्कुलान केल्लें क्राफ्ट डे दिसा, आनी पावस पडटा भायर म्हणून अशें दिसलें की बरी तोर्रात कांकणां खावची आनी कॉफी पिवची म्हणून. ही कांकणां आमच्या शेजारच्याच भट्टेन करता. आमच्या शेजराक एक भट्टी जाल्या, थंय आतां बरें आमकां फेसिलिटी मेळटा. म्हणल्यार पाव, पोळयो मागीर कांकणां बीन एवेलेबल आसता थंय. जाय तेन्ना गरम गरम वचून हाडून घेवपाक आनी खावपाक मेळटा. हे ड्रॉइंग तुमकां दिसता पळय, ते क्रांती दीन आसा फाल्यां, गोवा क्रांती दीन. तेका लागून ते स्कुलान काडून हाड म्हटलेलें सायंशूक. म्हाका काय इतलें बरें ड्रॉइंग काडपाक कळना, सो आमच्या शेजारचे डॉली येवन तेणी म्हाका हेल्प केली आनी ड्रॉइंग काडून दिली. तेका लागून थँक्यू डॉली तुका. खऱ्यांनीच तूं बिजी आसतना येवन सुद्दां हेल्प केली म्हणून. आनी हें तुमकां दिसता तो म्हाजो न्यू प्रोजेक्ट, फुलांची फाती. तें हांवें विणून केल्या आनी तेका बरें अशें सोबीत गोणे धरल्या. मायटोकून खऱ्यांनीच खूब बरें दिसतलें. तुमकां जाय जाल्यार तुमी ऑर्डर करूं शकता. आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. देव बरें करूं.